दिसा गणपतीच्या दिसा आणि आम्ही वाचले तो ज्या जाग्यावयलो देव आसा किंवा पाय देवाच्या आशिर्वादान वाचले म्हणून आमकां सगळ्या लोकां कडल्यान कळ्ळें आनी जो एटॅक जालो तो एटॅक मारपा खातीर आशिल्लो आनी ह्यो ज्यो फायली आसा आनी उजवाड घालतना सांग्यान कितें घडलां ह्या खातीर हे मारहाण जाली आनी मोडपाचो प्रकार जालो. सो आमी पायटा कडेन मागता की आशिर्वाद दिवचो आनी समज हे कोणें कर्म सांग्या वयल्यानूच केलां जे सांग्या वयल्या लोकांक गुमराह करून समज हे आमकां मोडून घालून समज देवाक फटोवपाक सोदता जाल्यार पायट देवाच्या आमी पांया खाली आयिल्ले आसा की देवान एक तरी आमकां शिक्षा दिवची की आमी लोकांक गुमराह केल्या किंवा जे कोणें घडोवन हाडला ताका देवान आपले तरेन कितें दाखोवपाचें दाखोवन दिवचें ह्या खातीर आमी कांय देवाचे समोर आयिल्ले आसा. हांगार आमी पायक देवस्थानाच्या समोर आसा. आतांच देवा कडेन मागला आमी की आमी समज सांग्या खातीर वावर करता आनी नितळ मनान करता जाल्यार देवान जेणे कोणें आमचेर घात करपाचो हो प्रकार रचला तें दाखोवन दिवचें आनी मागता सांगेच्या लोकां कडेन की आमी 10 दिसां नंतर देवाचें दर्शन घेवपाक आयिल्ले आसा. येता आसतना आमी ह्यो फायल्योय हाडल्या ज्या खातीर अमिताचेर एटॅक जाला आनी एटॅक कित्याक जाला हें सांगेकारांक खबर आसा. समज एटॅक करपी सांग्या वयलेच आसा किंवा ह्या देवाचें दर्शन घेवन लोकां कडल्यान मतां मागल्या जाल्यार पायक देवानच दाखोवन दिवचें की सांग्या खातीर वावर करता आसतना एक गरीब भुरगो एक गरीब गांवांतल्यान जेणे करप्शनाचेर आवाज उठयलो आनी तेज्या वाट्याक गणपतीच्या 7व्या दिसाक जेन्ना विसर्जन जाता अशा टायमार घात घेवपाचो जो प्रकार घडला पायक देवान उजवाड दिवचो आनी दाखोवन दिवचें आनी जेणे कोणें हें रचलां तेका ह्या देवान दाखोवचें की सांग्या वयल्या लोकांक पायक देवाच्या आदारान खंय तरी सांगप की आपूण सांग्या खातीर वावर करता आनी भितरल्यान सांग्या वयल्याच मनशाचो घात घेवप आनी जो डेव्हलपमेंटाचे विशय आसा हितूंतल्यान करप्शन करता आसतना आमी तें दाखोवन दितना जेंकां कोणाक त्रास जालो अशा लोकांक आमी मागता की देवान पायक देवान तांकां दाखोवन दिवचें की हो घात कितें आनी कित्याक लागून जाला आनी हे कोण हे देवाचेर आमी सोडटा. आमी अभिजिताचें नांव आमकां खंय तरी अभिजिताक तानीश करपाक जाय किंवा बुंडा वरकाक राजेशाक आमकां कोणाचेच नांवां घेवन आमकां ना मलकणे पंचायतीचें पॉलिटिक्स आमकां खंय तरी मुखार सरून राजेशाचेर बोट दाखय. अरे जे 15 दीस म्हयने पयलीं लोकां कडल्यान आयकपाक येतालें की अमीत रातचो भायर सरनाका आनी ह्या 2 फायलींक आजुनूय आमी सांगता जे जाय कोणाक पोलीस डिपार्टमेंट SP इवन डॉक्टर प्रमोद सावंताक किंवा ज्या ज्या डिपार्टमेंटाक हे फ्रॉड जाल्ले आसा अमिता कडेन सकयल साकून वयलें जें करप्शन चल्लां तें एक्सपोज केल्ले ओरिजिनल पेपर आसा. आमी पेपरा वयल्यान म्हणलां की जो मारेकरी आसा हेणें प्लॅनिंग केल्लें 15 दीस पयलीं आनी आवाज आयलो की रातचो भायर सरनाका अमीत पूण तो घात 7 दिसाच्या गणपतीच्या आड रचलो आनी जेणे कोणें म्हणलें की अमितानूच अमिताक मारलो. अरे हे म्हणचे पयलीं उतरां तरी भायर कशी येता देवाक तरी भिया मरे. कोणूच मनीस आपल्याक मारपाचो प्लॅन करता हे आमी पिक्चरांनी पळयता पूण प्रत्यक्षाक आपल्याच घरच्या मनशाक जो भुरगो आमचे बरोबर वाडलो किंवा जो भुरग्याक आमी भाव म्हण मानता तेका मारप स्वताक मारप स्वताची गाडी फोडप ज्या गाडयेक आमी लक्ष्मी पुजनाक पुजता. अरे अशें कृत्य करणाऱ्याक जेणे म्हणलें की अमितानूच अमिताक मारलो हें दाखोवन दिता की अभिजीत न्ही ही तोळी आसा. ह्या तोळयाक जेन्ना आमी हे पेपर तुमी 1 बाय 1 चेक करतले मलकणे पंचायत नेत्रावळी पंचायतीची जी गटारां गायब जाल्ली आसा प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना वाडे पंचायतींतले जे फ्रॉड आमी ह्या फायलीक आतांच तुमी आमकां वाडे पंचायतींतल्यान फोन आयल्लो आसा की तुमची फायल रेडी आसा 4000 इतले डॉक्युमेंट रायट टू इन्फॉर्मेशनाक मागल्या. त्या भायर जो प्रज्योत गांवकर आसा वाडे पंचायतींतलो सरपंच तेका सादारण 450 लोकांच्या फुड्यान सॉरी म्हणपाक पडलें. हे मनाक खंय मनस्ताप आसा आनी ह्या खातीर हो प्री प्लॅन एकट्यान केल्लो घात न्ही एका खंय तरी रचलें वेगळ्यान एक्झिक्युशन दिलें वेगळ्यान आनी 7 दिसाचो गणपती दवरपाचो प्लॅनिंग काडलो वेगळ्यान. ही सगळो टीम वर्क आसा. पूण जेन्ना आमी म्हणलां पायक देव मिलार सायबीण तशेंच आमच्या भागांनी आसलेले वेगवेगळी देवस्थानां आनी 7 दिसाचो गणपती हो अमित नायकाक आज जिवनदान दिवन गेला. अरे त्या मनशाक देवान 3rd स्टेजीच्या कॅन्सरा वयल्यान रिटर्न धाडलो 12 किमो घेतले आनी ज्या हितूंतल्यान म्हाका देवान सांगलें की सांग्या खातीर वावर कर तो करता आसतना हें पळय हें दिसलें आमकां की गरीब लोकांक नाडप कितें आनी ह्या खातीर हो एटॅक जाल्लो आसा.
आमी जेणे कोणे अटॅक आमचेर केलो त्या भुरग्याच्या बद्दल आमकां मनाक कांयच ना, तांकां सांगलां आसतलें की बाबा हो अटॅक कर आनी हे पयशे आमी तुमकां दिता। गरीब भुरगे काम ना, हे कोणे रचला तेंचेर आमकां कांयच ना, पूण जेणे कोणे षडयंत्र केल्या तेका पायक देवान दाखोवन दिवचें। अभिजिताचेर तर आमी उलोवचेच ना, कित्याक अभिजीत कितें उलयता तें अभिजिताकच खबर ना। आमी तेज्या पार्टी प्रेसिडेंटाक गोंयचो जो पालेकार आसा तेजे कडेन तेजी कागाळ केल्ली आसा की सांग्या वयले हे जे आवाज आमी जेन्ना उठयता जाल्यार अभिजीत जो आयज करप्शनाच्याच आड उलोवपाचें सोडून जे डिफेंड करपाक लागला ते कित्याक हे त्यांच्या पार्टी प्रेसिडेंटानूच पळोवचें। राजेशाचे बद्दल तर आमी उलोवचेच न्ही, ज्या मनशाचो जो हिस्ट्री आसा सांग्या बद्दल, सद्याक जे सांग्यार चिरे मारप चालू आसा हे राजेशाचो मोठो हात आसा। कित्याक स्वता म्हाका फळदेसायान फोन करून सांगले आसा जो संजोग पयाक अरेस्ट केलो तेन्ना राजेशाचेर न्यूज करनाका, आमी मातशे न्यूज करनासतना थांब, कित्याक राजेश इनवॉल्ड आसा। ह्या देवाच्या समोर उलयता आनी ज्या मनशाचें करप्शन अमित नायकान एक्सपोज केल्या गोंया भितर पहिली पंचायत आसा जी पंचायतीचे काम सुभाष फळदेसायान नाल फोडलो बर्थडेच्या दिसाक आनी 4 महिन्यानंतर काम जमनीच्या पोनाक वता। साधारण 8 किंवा 9 लाखांचे काम केले म्हूण दाखयले, पूण लोकांचे कडल्यान आवाज येता की साधारण 40 लाखांचे काम जमनी पोना गेल्ले आसा। कितें दाखोवपाक सोदता की बर्थडेच्या दिसा नाल फोडप, 4 महिन्यांनी पंचायतीचे बांदलेले काम जमनी पोना, हे कितें? हे अमित नायकान आवाज उठयलो आनी आयज सुद्दां त्याच ताकदीन हांव उलयतां। अरे अटॅक जाला खरो, पूण जेन्ना देव तुजे बरोबर आसा जाल्यार कोणाकच रायट ना की कोणाचो जीव काडपा खातीर। आमी मागता ज्या मनशा खातीर आमी मागण्यो केल्यो आनी त्यो मागण्यो जर खरी केल्ल्यो जाल्यार ह्याच पायक देवान त्या मनशाक दाखोवन दिवचें की तेजी फॅमिली आसा, तेज्या फॅमिलीक जे दूख तेणें भोगलेले आयज अनेक फावटी हांव देवा कडेन मागता की देवान ह्या मनशाक दाखोवन दिवचें की ज्या तरेन तेणें वार केलो आनी वार करता आसतना फक्त ह्यो फायली दाबपा खातीर केलो जाल्यार आमचो सांग्या वयलो पायक देव आजुनूय तेजो खंय तरी आमचेर आशिर्वाद आसा आनी सांग्याकारांचेर आसा। ह्या खातीर आमी मागता, सांग्याकार आमकां पळयता एक ताकद आयज आमकां आयिल्ली आसा। भंय दिसता खरो, कित्याक आयज मनशाक मारपाक टायम नाका। एक समज गोळी मारली तकलेर जाल्यार मनीस मरता, पण जेन्ना देवाचो आशिर्वाद आसा जाल्यार ह्या सगळ्या खातीर आमी कदापि भिवचे ना। आनी देवाक आयज जो प्रसाद दिल्लो आसा ह्या फायलीचेर आसा, आमी उजवाड सांग्या खातीर घेवन येतले आनी ह्या ताकदीन उबी रावतले की जेणे कोणे हे कर्म केल्ले आसा ते कर्म देव दाखोवन दितलो। आनी तुमकां कळटलें सांग्या वयल्या लोकांक की कोणे रचले, कित्याक मारपाक काडले, अमितान कितें केल्लें। समज अमितान अमिताकच मारला जाल्यार देवान म्हाकाय दाखोवचें। देव बरें करूं। जो 13 तारखेक जो प्राणघातक हल्लो जालो तातूंतले आज जवळ जवळ 12 दीस जावन येता। अजून मारेकरी कोण कितें तें आज कळून गेल्लें ना, पूण सद्याक अशी दिशाभूल केल्ली वता की अमित नायकान स्वताच सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय हाजी इमेज टार्निश करपा खातीर हे रचिल्ले कारस्थान। सो आज आमी पायक देवा मुखार आयल्या, कारण हे सांगे आनी सगळे सांगेकार पायक देवाच्या सासाये भितर आसा। पायक देवाच्या हातूंतल्यान आमी सगळीं आज वावुरतात हांगा। सो आमी आज पायक देवाच्या स्थळार येवन ताचे पांयां नतमस्तक जाल्या आनी आज आमी पायक देवा कडेन सोडला की तांणी जेन्ना आमी सत्याचे वाटेन वता, जे उजवाड आमी घालता, जे खरें आसा तें दाखयतात आनी फक्त लोकांची बदनामी करपाक न्ही, तर जेन्ना आमच्या हातांत पुरावे आसता, पेपर्स आसता, तेन्नाच आमी त्या मनशाचेर किंवा त्या जे घडलां ताचेर आवाज उठयता। पूण ताजे खातीर आमी आज पायक देवा कडेन मागला की हे मारेकरी कोण, कोणी रचले, मास्टर माइंड कोण, कित्या खातीर रचले, कित्याक अशें जालें की अमित नायक हो त्या मनशा खातीर इतलो घातक जालो की अमित नायकाचो जीव घेवपाचो प्रकार जालो। हें आज पायक देवान आपले सासायेन दाखोवन दिवपाची गरज आसा आनी आमी तांचे कडेन आज मागणी केल्ली आसा। सो तशेंच हांव सांगेकाराक सांगता की आज आमी ताठ मानान ह्या देवा म्हऱ्यान आयल्या, कारण आमी सत्याची लढाई लढता, सत्यान आसा। आमी कोणाचें वायट केलें ना आनी आमी केन्नाच वायट करपाक चिंतलें ना। आमी जे कोण रॉंग करता ताच्यो घडणुको आज लोकां मदीं हाडिल्ल्यो, आमी कायद्याच्या वाटेन चलिल्लीं, कायद्याच्या दृश्टीन चलिल्लीं। सो आमकां देवाचेर विश्वास आसा, ज्या गणपतीन जे अमितान सांगलें जशी घडणूक घडली आनी ताका साल्वार केलो, त्या देवाचे उपकार आमी कशे आटयतले आमकां खबर ना, पूण आमकां दिसता की कोणूय जर आज कितलोय व्हडलो आसूं देवाचे मुखार व्हडलो ना आनी देव आज आमचे बरोबर आसा। सो आज हांव देवा कडेन मागता की सगळे पुलीस तांकां सगळ्याचेर उजवाड घाल आनी हे मारेकरी कोणी रचले हें आमकां दाखोवन दी।
तशेंच हातूंत जे राजकीय स्टंट करपाची हें केल्या, थोड्यांनी आपली राजकीय पार्टी मदीं हाडपाक केला आनी ज्यांनी जी एक फॅमिलीचेर कितें घडटलें हें विचार करनासतना जी विधानां दिल्या त्याय मनशाक आज दाखोवन दी, कित्याक जेन्ना एक सांग्या वयलो भुरगो एक मुखार सरता ताका आज मुखार काडपा सोडून हे सगळें दामून दीत वता. सो देवान ह्या सगळ्यांक पळोवन घेवचें आनी खरो उजवाड आसा तो सांगेकारांक तशें गोंयच्या लोकांक घालचो.